ह्या सरकारान IIT गोंयान हाडच्या पयलीं सेंट्रल गव्हर्मेंटाक रिपोर्ट दिवपाक जाय आसलो की जो IITक जागो जाय 500 एकर्स म्हणजे 20 लाख स्क्वेअर मिटर जो IIT एक डिमांड करता फुल फ्लेज IIT जर तू रन करतलो आनी तेंचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जर तू बिल्ड करतलो जाल्यार तुका 500 एकर्स लँड जाय. आयज कितलेशेच IIT जे न्यू IIT जाला तांकां 500 स्क्वेअर मिटर 500 एकर्स जागो नासल्या कारणान ते फुल फ्लेज डेव्हलप जावपाक शकना म्हणून केगाचो रिपोर्ट आसा. सरकारान रिपोर्ट दिवपाक जाय आसलो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक की आमच्या गोंयान 500 एकर्स एट वन टायम डेव्हलप करपाक जागो ना. कित्याक आमच्या भितर दोंगर आसतले, शेतां आसतले, गांव आसतले, इको सेन्सिटीव एरिया आसतले, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसतले, खाजन लँड आसतले, अशे डिफरंट इको सेन्सिटीव झोन्स आमच्या गांवांनी आमच्या गोंयान आसा. आनी तेका लागून आमच्या गोंयान 500 एकर्साचेर जी IIT जावपाक जाय ती पॉसिबल ना. हो रिपोर्ट सरकारान दिवपाक जाय आसलो पूण ह्या BJP सरकारान तो रिपोर्ट सेंट्रल गव्हर्मेंटाक दिल्लो ना. ते फक्त जागो IITचो शिफ्ट करता कित्याक आपले लँड प्रायजीस वाडोवपाक. ह्या दिल्लीकार येतात, सरकाराक जागो सांगतात, सरकार तो जागो थारयता आनी थंयचे लँड प्रायजीस वाडयतात. दिल्लीच्यान इन्वेस्टर येतात, ते जागो घेतात, जागो थंय विकतात, लँड डिलींग करतात आनी हेंच सद्या गोंयान चालू आसा. आतां कोडार जर अपोज जालो, थंय लोकांनी अपोज केलो, तो काडटलो आनी खंयच्या तरी गांवांत व्हरतलो. जशें मोपा एअरपोर्टाक लागून मोपाचे सायडीचे जागे वाडले आनी गोंयकारांक आयज थंय जागे घेवपाक मेळना. आतां तशेंच हे जाग्यांचो जो प्रायस आसा तो आर्टिफिशियली इन्फ्लेट करपाचें काम हो सरकार करता. हेका IITचे कसलेच काय पडलेले ना.